सगळ्यात पयलीं हांव देवी धारेश्वरीक तमार आमी आमच्या भुमिकेक नमन करता। आमी चड कांय सांगना, पूण म्हाका खूब गर्व आसा आमच्या सगळ्या पंचायत सहकार्यान गेली 22 वर्सां आमचे पंचायतीन अनपद सरपंच अविश्वास ठराव नासतना सरपंच जाता ही मोठी मोठी भाग्याची गजाल हांव समजता। आनी हेका खातीर आमचे सगळ्या आमच्या पंचायत सहकार्य आसा। आयज महेश पंच महेशाक सरपंच जाता आनी आमी सगळे बिनविरोध ताका निवडून हाडटा, हेजो आमकां अभिमान आसा। हांव महेशाक सहकार्य करतलोच, पूण हांव केन्नाच सरपंच हांव जेन्ना सरपंच देंवलो ते दुसऱ्या सरपंचाक हांव केन्नाच अशें कर तशें कर सांगना। तेणी आपलो निर्णय घेवपाचो, ताका हांव सहकार्य करतलो। आमकां आयज आमच्या आमदाराचे आनी सरकाराचे सहकार्य आसा। सगळे पंच आमी वांगडा आसा। आमी धारवाडच्या विकासाक लागून सगळे एक रावन महेशाक फूल सपोर्ट करतले आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा महेश आपल्या पदाक बरो न्याय दितलो आनी लोकां खातीर बरें काम करतलो। हय, 22 वर्सां सरपंच आमी कशें जाला, हांवूच सरपंच जावचो अशें म्हाजी इच्छा खूब आशिल्ली आनी जाली सगळी। म्हाका इच्छा नाशिल्ली हे फावटी सरपंच जावपाची, हय, पूण हांव एक एक्सपिरियन्स मनीस आशिल्लो म्हणून तेंच्यांनी म्हाका वाव दिलो आनी हांव जालो सरपंच। हांवें तेन्ना जाता सांगलेलें म्हाका 2 वर्सां पुरो म्हणून, पूण ते म्हणलें ना कर तूं हें। पूण दामू आनी महेश हे सरपंच जावपाचे पयलीं ठरलेले आनी आमचें सगळें बरेपणान आसा। तशें कांयच ना, पोजिशन म्हणटा तें आमकां हांगा पंचायतीन कांयच ना। आनी आमी सदांच सांगता की आमी अविश्वास दिवना आनी 20 वर्सां ही आमची मोठी मोठी म्हणजे अभिमानाची गजाल आमकां। आमचे जे पंच आसा पळय, सरपंच माजी सरपंच बालाजी गांव हो आमी हेका पयलीं सांगलेलें, म्हणजे आमचें पयलीं हें ठरलेलें कितें 2 वर्सां ताका 1.5 वर्स म्हाका 1.5 वर्स दामू। पूण मागीर आमी तेजें हें पळोवन आमी ताका सांगलेलें कितें आमकां तूंच रावपाक 3 वर्सां म्हणून, पूण तो कसो एग्री जायना म्हणून मागीर तेजे हितून आमी आतां हांव वयल्यान दामू तेंच्या सहकार्यान सगळें आनी आमदाराच्या हितून आमी हांव फुडें वयता। बालाजीच्या सहकार्यान आनी आमदाराच्या सहकार्यान